गरजा या प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वासप. उठ परजळीत जा, तुजो उजवाड आयला, सर्वेस्पराची महिमा तुजेर परजळटा. पळे पृथ्वेर अंकर विस्तरला आनी राष्ट्रांचेर काळोक, तरी तुजे सर्वेस्पर वयर सरता, ताची महिमा तुजेर दिश्ट पडटा. राष्ट्रां तुज्या उजवाडाची येतात आनी राय तुज्या उदेवाच्या परजळाशी. तुजे दोळे उबार आनी भोंवती दिश्ट लाय, सगळीं एकठांय जावन तुजेशी येतात. पयस पयस धावन येतात तुजे पूत आनी तुज्या धुवांक हांडीर बसोवन हाडटात. हें पळोवन तूं परजळीत जातली, तुजें काळीज उरतलें आनी रुंद जातलें, कित्याक दर्याची संपत्ती तुजेशी वाडटली. राष्ट्रांची ग्रेस्तकाय तुजेशी येतली, करी हिंडा हिंडांनी येवन तुजो गांव भरतली. मिदियानाची आनी एफाची थारूण करी, भांगार आनी दुंब हाडून शेबांत धावन सगळीं येतलीं आनी सर्वेस्पराची स्तुती करतली. देवाचें उतर. सर्वेस्पो
सांव पावलून एपेसगरांक बरयिल्ल्या पत्रांतलें वसप. भावां भयणीनो, तुमच्या हिता पासत देवान येदिवरती जबाबदारी म्हाका दिल्या म्हूण तुमी आयकून आसुंयेत. हांवें आतां संक्षिप्तारान बरयलां, तशें देवान आपली गुपीत मांडवळ म्हाका कळीत केल्या. आदल्या काळार खंयच्याच संततीक कळीत करूंक नातलो हो गुटू, ह्या काळार देवान आपल्या प्रेरक आत्म्या मरिपांत भगेवन धर्मदूतांक आनी प्रवाद्यांक उगडला. होसु तो गुट सुवार्थ मरिपांत सुदैवा सवें हर जातींची देवाच्या दैजाची सहवारीस धरां. ती तेस एकच कुडीचे सांदे ख्रिस्त जेजू थंय देवान दिल्ल्या बसोवण्यांनी ती वांटयली. देवाचें उतर हें भगिवंत मातेव प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची सुवार्ता. जेजू जुदेया प्रांताच्या बेतलेहम शहरांत जल्मलो. तवळ हेरोद राजवट चलयतालो. जेजू जल्मल्ल्या उपरांत उदेंतितावन थोडे ज्योतिशी जेरुसलेमाक येवन विचारूंक लागले, जुदेवांचो राय जावंच्याक जल्मला तो भुरगो खंय आसा. उदेलें ते ताचे नेखेत्र आमी देखले आनी आमी ताका नमस्कार करूंक म्हणून आयल्या. हें आयकून हेरोद राय सगळो घाबरलो आनी तेच परी सगळें जेरुसलेम. तवळ हेरोदीन प्रमुख याजकांक आनी लोकांच्या शास्त्र्यांक सांगात आपयले आनी ख्रिस्त खंय जल्मूंक आसलो ते विशीं तांचे लागीं विचार केलो. तांणी सांगले जुदेयाच्या बेतलेहम शहरान, कित्याक प्रवाद्यान अशें बरयल्लें आसा आनी तूं जुदा प्रांताच्या बेतलेहमा, जुदाच्या मुखेल्या मदें तूं बिलकूल अती ल्हान न्हय, कारण तुजे तन उपजतलो एक फुडारी, इज्रायलाक म्हजे पर्जेक चलयतलो गवळी. तवळ हेरोदीन त्या ज्योतिशांक कुशीन आपयले आनी ते नखेत्र तांकां दिश्टीक पडली वेळगडी तांचे तावन समजून घेतली. उपरांत ताणें तांकां बेतलेहमाक धाडले म्हणून वचा आनी बालकाची सत्रायन सोदना करा, तो तुमकां मेळटच, हांगा येवन म्हाका खबर दिया, हांवें वचून ताका नमस्कार करीचय. रायाचें उतर आयकून ते भायर सरन गेले. तेदो उदेतना तांणी पळयलें नखेत्र परत्यान तांचे मुखल्यान वेताले. ते आनी शेकी बाळोक आसलो त्या जाग्या वयर वचून रावले ते तांकां दिसले. नखेत पळयून ते भोव चड संतोश पावले. थंय घरांत भितर सरून तांणी बाळकाक ताचे आवय मोरये सांगात देखलो आनी सरपडून ताका नमस्कार केलो. उपरांत आपली दिर्व्यान चिंचिलां उक्तीं कन्न तांणी ताका अर्पिल्ल्यो काणिको भांगार दुंप आनी रक्ता बोळ. पूण हेरोदी सरशीन तांणी फाटीं वचनाय म्हणून देवान तांकां स्वप्नांत ताकीद दिल्ल्यान दुसरीच वाट धरन आपल्या गांवाक ते फाटीं गेले. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. भावनो आनी भयणीनो, आज आमी एफिफनी ह्या जेजूच्या स्वापर घटनेचें फेस्त संभ्रमता. आयच्या दिसा जेजू आपूण कोण, आपणाचें मिसांव कितें, आपणाच्या जिणेचो शेवट कितें म्हणून सगळ्या संवसाराक परगटता. सांप्रदायीक रितीन ह्या फेस्ताक तेगारायांचें फेस्त म्हूण आमी म्हणटा, पूण हें तेगारायांचें फेस्त म्हणच्या की क्रिस्त रायान तेगारायांक आपली वळख करून दिल्लें फेस्त म्हळ्यार तें चड अर्थ भरीत. ह्या फेस्तांतल्यान आमी जायतीं लिसांवां शिकता. तांतली थोडीं लिसांवां तुमच्या मुखार हांव दवरूंक आशेता. पयल्यान पयलें भावनीं भयणीनो, आमचें क्रिस्तांव जिवीत एक लांब पयण. आमकां आलतोडीतावन पोलतोडी वचूंक आपयलां. जेजू पयलो जल्मल्लो आनी त्या उपरांत तें नखेत्र मळबार दिश्टीक पडलें. हाचो अर्थ इतलोच की जेजू आमकां येदळूच सोदून आयला. ताणें आमकां येदळूच सोदून काडलां. ताणेंच आमच्या काळजांत ताका सोदची ती आशा घाल्या. ताणें आमच्या हाता पांयांक ताका सोदून वेची चकत दिल्या. ताणें आमच्या मतींत ताका लालेवची ओडणी ती घाल्या. तर आतां आमचें काम बाकी उरलां.
आता आमी ते पॉइंट सुरू करी जाय ताका सोदून काडू. जशे त्या उदेदनीच्या ज्योतिशांनी जेजूक सोदचें प्रयत्न केलें आनी शेकी जेजू तांकां मेळ्ळो, तशें आमी जेजूक सोदून वचूंक जाय, जेजूक सोदून वचचें प्रयत्न आमी करूंक जाय. जेजू आमचे प्रयत्न पळयता, आमचें जैत पळयना, आमची जीख पळयना, आमचें सक्सेस पळयना. आमी कितले प्रयत्न करता ओंगी म्हूण तो पळयता आनी आमच्या प्रयत्नाक तो फळ दिता. आमी ताचेशी वचूंक 2 मिनटां काडटना तो आमचेशी येवंकूच 4 मिनटां काडटा. दुसऱ्यान भाऊ भयणीनो, आमचें संवसारीक जिवीत एक पॉयंट जाल्यार तर आमचें सगळें गुमन, आमची निगा सदांच आमच्या शेवटाचेर आसची. आमचो शेवट जावन आसा हो पोलतोडी वचून पावचो, सर्गी बंदराक वचून पावचो. देखून आमी वाटेर थांबचे न्हय, खंयच्याय व्यक्तीक वस्तूक आमी लब धरून रावचे न्हय. कितली उणी लागेज तितलें सलीसायेचें जाता आमचें पॉयंट, तें तुमी बऱ्यान जाणा. कितल्या उर्बेन आमी हें पॉयंट सुरू करता तितल्याच वेगान आमी ठिकाण्याक वचून पावता. त्या वेळार आमकां जेजूचें दर्शन जाता, जेजूचो अनुभव आमी आमच्या जिणेंत जोडूंक पावता. बरें, तिसऱ्यान ते विद्वान जेजूच्या सोदनेर गेले. खंयसर गेले? जेजूक सोदून ते हेरोदेसरशेन गेले. पूण हेरोदीक ते काणीक वरपी ना, हेरोदी मुखार ते सरपडनात, सरणे ना. जेजू पुरतो समजोचे तर आमी ताची पाठभूंय समजचे, या ताची चरित्रां, इज्रायल परजेची चरित्रां जाणा जायचे. कित्याक गे म्हळ्यार देवान हे इज्रायल परजेक पयले विंचल्ले, ताच्या कुळयेन जेजू जल्मल्लो, तांचे खातीर म्हणून तो आयिल्लो. देखून इज्रायला विणें जेजू आमकां समजूंक येना. पोरणो सल्लो आमकां समजल्यार मात्र आमकां नवो सल्लो समजता, पोरण्या सल्ल्या विणें नवो सल्लो ना. चवथ्यान भोंवून मिळिनो, जेजू जल्मान जुदेव, तरी तो जुदेवा खातीर म्हणून आयिल्लो मात न्हय, तो आख्या मनशा कुळाचो सोडवणदार, तो सार्वत्रीक देव, तो पयलो कातोलीक. ताका सोदून ते पयशिले विद्वान ते आनबवर्ती आसले जावंक पुरो, ते आनबवर्ती विद्वान जेजू सोदून आयले. अशिकपी गोवडी जेजू जल्मल्ल्या वेळार ताका सोदून गेले. पातकी सुंकागार पुब्लिकान जेजूक सोदून गेले. ग्रेक देशांतले ते जेजूक सोदून आयले. आनी आबडे जेजू सरशीं वचूंक त्या विद्वानांनी दुस्मानाचीय सलाह घेतली, पूण ते दुस्माना मुखार सरपडले ना. हर एका व्यक्ती थंय कांय ना कांय थोडें बरेपण आसताच. ते बरेपण देवातान ताका लाबलें, ते आमी सदांच वाकणीचे, सदांच आमी मानलीचे. त्या बरेपणा पासून आमी देवाक वगळचेचे. जेजू बऱ्यांक मात्र न्हय, पातक्यांक सोदून आयिल्लो. ताचे फाटल्या अवदारी जावन आसले आमी न्हय, मात बऱ्यांचो सांगत करचो बदलाक आमी आमच्या दुस्मानांचोय मोग करचो. दुस्मानाकी आमी मानचे, तांचे ते आसले ते बरेपण ते आमी जोडचे, आनी देवाक तांचे पासत अर्घां दिवची, तांचे पासत आमी देवा लागीं मागचे. फुडें आमी पळयता त्या विद्वानांक मेळिल्ले, या त्या विद्वानांनी देखिल्ले ते शिंपटी नखेत्र मात्र. दुसऱ्या उतरान सोम्यान रसलेल्या त्या रसनेंतल्यान ते देवा सरशीन वचून पावले. पूण आमकां देवान केवळ नखेत्र मात्र दिवंक ना, या ताणें रसली ही आपुरबायची सृश्टी मात्र दिवंक ना, ताच्याकी वर्तें दिलां. ताणें कितें आमकां दिलां? ताच्या एकल्याच पुताक दिलां. तो जावन आसा नखेत्रांचें नखेत्र. देवान आमकां बायबल दिला, देवान आमकां ही आपुरबायाची ही गरजमता दिल्या, देवान आमकां धार्मीक वडिलां दिल्यांत, देवान आमकां सक्रामेंत दिल्यात, देवान आमकां एक फिरगस दिला, वाडो दिला, एक आपुरबायचें क्रिस्तांव घराणें दिलां. ताणें कितें दिवंक ना? हें सगळें दिवन आमी ताका सोदून वेतावंगी. ह्या सगळ्या द्वारी देवाची खुशी आमी सोदतावंगी, देवाक आमी वळखूंक सकल्यावंगी. हें सवाल भोंवून भिडिनो आज एफएफएनच्या फेस्ता दिसा
आमी आमकांच विचारीचे. निमाणे या विद्वानांनी तांणी हाडिल्ल्यो काणीको जेजूक अर्पिल्ल्यो. जेजू जावन आसा देवान मनशाकुळाक अर्पिल्ली बोवर ती काणीक. देवान मनशाकुळाक दिल्ले वर्तें देण जेजूक आमच्यो काणीको जायगी खंडीत नाका. ताका काणी गाल्ल्यान ताची ओडवीक बिलकूल चडना. ताका मान महिमा दिवन ताका आमच्या लागीं आसलें कांय थोडें अर्पून आमीच ताच्या कृपेन वाडत वेता शिवाय ताची महिमा या ताचो मान बिलकूल चडना. देखून भाऊन मिळिनो कितलें चड जाता आमचें दिवप तितलें चड बेसांव देवाचें आमकां मेळटा. कितलें चड आमचें भक्तीपण तितलें चड आशिर्वाद देवातून आमकां फावो जाता. ही कृपा त्या विद्वानांक फावो जाली. देखून ते आयिल्ले वाटेन फाटीं गेले ना, ते दुसऱ्याच वाटेन फाटीं गेले. देवाक मेळिल्लो जेजूक मेळिल्लो तो अनुभोग जाल्लो व्यक्ती तो पयल्यांचो व्यक्ती जावन उरना. तो नवोच जाता. तो दुसऱ्याच रस्त्यार तो चलता. देवाची नवी रचना तो जाता. तसलें बरेंपण तुका आनी म्हाका ह्या एफिफनेच्या फेस्ता दिसा, सोम्याच्या उगडापणाच्या फेस्ता दिसा फावो जावं दी म्हणून आमी मागया. हें फेस्त आचार संहिता आमा सोमेस्तांक तोच बाळूक जेजू ताचें देणें आमकां सोमेस्तांक दिवन दी म्हणून आमी मागया. आमेन.